नमस्कार, हांव सरिता, सरितास गोवन रेसिपीन तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. आज हांव करतां कुल्ल्यांचे तोंडाक. तर ताज्या खातीर हांवें कुल्ल्यो घेतल्या, साफ करून धुवन घेतल्या. तर आतां पळोवया आमकां सामान कितें कितें लागतलें तें. ताज्या खातीर हांवें अर्द्या नाल्लाची सोय घेतल्या आनी एक मोटो कांदो उबो चिरून घेतला आनी सोय आनी कांदो दोनूय हांवें बरे बारीक केसाचे रोस्ट करून घेतल्या, भाजून घेतला. तशेंच थोडीशी हांवें आमटाण घेतल्या, ही आमकां वाटपाक घालपाक लागतली. गरम मसाल्याची पावडर घेतल्या हांवें 1.5 चमचो. हो गरम मसालो कसो केला ताची लिंक हांवें डिस्क्रिप्शनान दिल्या, तर तुमच्यान जाय जाल्यार ती पळोवपाक जाता. आनी 1/2 चमचो हांवें हळदीची पावडर घेतल्या. तशेंच आमकां शिजत घालता आसतना कांदो लागतलो, तर हो हांवें एक मोटो कांदो बारीक चिरून घेतला. आतां आमी सोय आनी मसालो ग्रेंड करून घेवया. सोय हांव मिक्सरान घालता, आमटान घातल्या आनी हो गरम मसालो. थोडेशें उदक घालून हें आमी ग्रेंड करून घेवया. आतां हांवें गॅसार आयदन दवरलां, तातूंत हांव 1 चमचो तेल घालून घेता. तेल तापलें तशें तातूंत आमी कांदो घालया. कांदो आमकां मातसो परतून घेवपाक जाय. मातशी गॅस हांवें लो दवरल्या. आतां आमचो कांदो तळसून जालो, तशें तातूंत आमी घालया कुल्ल्यो. कुल्ल्यो हांवें साफ करून धुवन घेतल्या. कुल्ल्यो शिजता आसतना थोडेशें मीठ घालता हांव तातूंत. मीठ घातलें की ताका उदक सुट्टलें, म्हणून मातशें थोडेशें मीठ पयलीं आमकां घालपाक जाय शिजता आसतना. आनी आतां ताजेर झांकण घालून 1-3 मिनटां आमी शिजोवन घेवया. आतां पळयात कुल्ल्यो आमच्यो बऱ्यो शिजल्या. तर आतां आमी तातूंत घालया ग्रेंड केला तो मसालो. थोडें उदक घालता हांव तातूंत. तुमकां जितलें पातळ जाय त्या प्रमाणे उदक घालून घेयात. कुल्ल्यांचे तोंडाक खतखतपाक लागला, तर तातूंत आमी थोडें मीठ घालुया. चवी पुरतें मीठ. कुल्ल्यो शिजता आसतना आमी थोडें मीठ घातिल्लें, ताका लागून जपून मीठ घालात. आनी तातूंत घालया आमी कोथमिरेचो पालो. मिक्स करून घेवया. आनी आतां खतखतो आयलो, आमचे कुल्ल्यांचे तोंडाक तयार आसा, रेडी आसा. खूब रुचीक टेस्टी कुल्ल्यांचे तोंडाक. तुमी नक्की ट्राय करात. म्हाजी रेसिपी आवडली जाल्यार लायक करा, शेअर करा. तशेंच म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करुना जाल्यार सबस्क्रायब करात. परत मेळुया अशीच एक रेसिपी घेवन. तो पर्यंत मस्त खायात, स्वस्थ रावात. देव बरें करूं.